आतां मारगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाचे जे रिक्रुटमेंट आशिल्ले फॉर द पोस्ट ऑफ LDC, सायट सुपरवायझर आनी असिस्टंट मेजर हे गाजत येयल्ले आसा. आनीक 23rd and 24th फिक्स केल्ले फॉर रिटर्न टेस्ट फॉर सायट सुपरवायझर एंड फॉर LDC. आमकां आतां जे इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें आहा त्या प्रमाणे जी कॉल लेटर्स आनी एडमीट कार्ड, दिस इज एडमीट कार्ड, हे भाशेन एडमीट कार्ड धाडपा आशिल्लें प्रत्येक जो एप्लिकंट आसा ते. फॉर LDC पोस्टाक 1767 एप्लिकंट्सान हें केल्लें, एप्लाय केलें आनी सायट सुपरवायझर सेपरेट. आतां आउट ऑफ दीस 1767 एप्लिकंट्स फक्त 800 सुमार एप्लिकंट्स थंय रिटर्न एग्जामीक हाजीर जावपाक पावले. आनी हेच कारण मेन कारण म्हणल्यार कितें, जी एडमीट कार्ड्स आनी कॉल लेटर आसा फॉर इंटरव्यू फॉर रिटर्न टेस्ट ही डिस्पॅचूच करूना कितलीशी. आनी त्या कारणाक लागून ते त्या कॅन्डिडेट्सांक पावना आनी ते येवपाक पावना. समजला. आमी आतां डिमांड करता की हे हाचेर इन्क्वायरी जावपा जाय, कित्याक सुमार हे डिस्पॅच जावना ते. कित्याक आज बेकारी यूथ जे आमचे आसा, इतले अनएम्प्लॉयड यूथ आसा, ते बाबरे डेस्परेटली ट्राय करता खंय तरी आपणाक गव्हर्मेंट जॉब मेळचो म्हणून. आनी त्या कारणाक लागून फक्त 7-8 पोस्टां लागून 1700-500 अशें करून एप्लिकेशन्स येतात. कित्याक खातीर, कित्याक इतलो लोक आमचो बेकार आसा. पूण हांगा पळोवपाक गेले जाल्यार सामकें दिसून येता की कसलो तरी एक स्कॅम हे चालू आसा. समजला. सो हे जावपा जायना. सो हेजेर आमचो सामको निशेध आसा. हे जे बॅकडोर हे प्रयत्न आसात रिक्रुटमेंटाचेर, आनी आमी डिमांड करता हेजेर इन्क्वायरी जाय आमकां, कित्याक हे डिस्पॅच जावना. आनी डिस्पॅच जालें म्हण ते सपोज सांगता जाल्यार एक वॅलीड एक्सप्लेनेशन जाय आमकां, वाय लेस दॅन 50% अटेंडेड द रिटर्न टेस्ट विच वॉज हेल्ड ऑन 23rd. 2 सेंटर आशिल्ले, नावेली आशिल्ले, थंय 1200 भुरगे येवपा जाय आशिल्ले, आनी कुंकोली आहले तो 567 भुरग्यांक हे आशिल्ले. सो आमचो जो रिकॉर्ड मेळटा ते परत हार्डली 800 हॅव अटेंडेड. सो वी वॉन्ट एन एक्सप्लेनेशन वाय वॉट वॉज द रिजन. कित्याक जेन्ना भुरगीं इतली डेस्परेटली जॉब सोदता जाल्यार तो कित्याक रिटर्न एग्जाम येवपाना, ताका सपोज कॉल लेटर येयलें जाल्यार. आनी हेजेर एडमीट कार्डाचेर क्लियरली बरयल्लें आसा, यू कॅनॉट एंटर विदाउट दीस एडमीट कार्ड. So when you don't have the admit card, when you don't know that so and so return test is scheduled for the 23rd, how are they going to be there? So we strongly demand for an inquiry into this, and the still better would be hold the return exam should be held once again. आमचो some strong demand आसा. कित्याक आमी मॉनिटर करता आसा, आमी इवन RTI फायल केल्ली आसा. थोड्या भुरग्यांनी कंप्लेन सुद्दां दिल्ली आसा की आपणाक पावना म्हणून. समजला. दे आर बाउंड टू गिव डिफरंट एक्सप्लेनेशन्स. हे आमकां खबर आसा ऑर्डिनरी पोस्टांतल्यान धाड म्हणटा. समजला. सो ऑर्डिनरी पोस्ट कोण एक्सप्लेन करता, तांची ईमेल आसा, एप्लिकेशन फॉर्माची ईमेल आसा, ईमेलांतल्यान धाडपा जाय आशिल्लें जाल्यार. मोबायल नंबर आसा, मीन्स इन केस तुमी पेपर वर्क कमी करपा सोदता जाल्यार ईमेलांतल्यान धाड जाल्यार पावल्लें. नोबडी कुड हॅव ऑब्जेक्टेड की आपणाक पावना म्हणपाक. कित्याक जेन्ना एक वॅलीड ईमेल एड्रेस तुगे एप्लिकेशनाक घालता जाल्यार त्या ईमेलाचेर सपोज तुका ती नोटीस पावयल्ली, एडमीट कार्ड पावयल्लें जाल्यार प्रॉब्लम सॉल्व जालो. इवन पोस्टेज सेव जाता आशिल्लें. सो हाजेर आमकां हें आसा आनी आमी हे आमी कायम दवरतले. हाजेर सामकें स्ट्रिक्ट हें जाय आमकां आउटकम जाय. This is a clear message to all the youth of Goa. I am being very, very specific about the youth because what we have recently seen in this Margam Municipal Council jobs, it's a total failure of the system. There is absolutely no process which is being followed, and the youth of Goa should come out and stand for what is right. Because here just Allah, this is andhagundi. This is absolute failure, and I demand that this written test has to be retaken for all these people, because without that, because they have, it's a clear gap which is seen that these jobs are not for these people, it's not for the public. Somebody else only is going to get these jobs, and we demand that this retest has to be done. Thank you. If this retest is not done, then what are we doing? We are sticking to our ground that everybody should get an equal opportunity. Now what is happening is, in the first case, they have not sent the admit cards. Even if they are saying they sent it by normal post,
It has not reached. There are people who have come to us and complained that and it is clearly specified on this admit card. It says that without this letter, no written test is going to happen. So clearly there has been a gap where these admit cards have not been sent. Somebody in the system has failed to do their due diligence, and we are objecting about it, and we are saying that it has to be done. So everybody should have a fair chance. फर्स्ट ऑफ ऑल ऑलरेडी कॅन्डिडेट्स ऑब्जेक्शन घालपा लागले आसा, आरटीआय एप्लिकेशनाय घालपा लागले आसा की तांकां एडमिट कार्ड केन्ना पोस्ट केल्ले ते आनी पोस्टेज केल्ले ते डिटेल्स ऑलरेडी आरटीआय पावपा लागले. आमी अपील करता प्रत्येक भुरग्याक, प्रत्येक एप्लिकंटान जो जाणे एप्लिकेशन घातिल्ले ह्या जॉबा खातीर आनी तांकां सपोज एडमिट कार्ड पावना जाल्यार तांणी कंप्लेन लेटर घालची आनी कळोवन दिवचें की तांकां एप्लिकेशन एडमिट कार्ड पावना म्हणून, आनी त्या खातीर ते रिटर्न टेस्टाक येवपाक पावना म्हणून हे आमी मागतात.